8 दीस दिल्या पूण अजुनूय पासून एक पॉलिटिकल पार्टी घेवन तुमी मिटींग घेयली ना आमी जायत क्वेरी तांकां फोनाचेर जाता तेन्ना पूण इतली शॉकिंग दिसता दे आर नॉट इवन प्रिपेर दे आर नॉट इवन एप्लायड देयर मायंड म्हाका दिसता ना तेमी एक लिस्ट भायर काडलां ऑब्जर्वर एंड एक्सपेंडिचर ऑब्जर्वर म्हाका दिसता एक काट एंड पेस्ट सगळं कांय ऑफिसर म्हाका ट्रान्सफर जाले और एक सर्क्युलराचेर कितें चोयलां हांवें की अजुनूय तेगेली श्रीवास्तवान सायन मेलो आसा पूण तेमी त्या लक्षां पासून घेतलो ना बाबा हो रिटायर जावन गेलो आनी तेन्ना दुसरो उलयच न्ही पूण बाबा तुमी न्यू सर्क्युलर काडल्या न्ही ऑफिसर तेच आशिल्ले म्हूण कांय ना पूण इट शूड बी अ न्यू सर्क्युलर विथ द नेम्स एंड डेजिग्नेशन हू आर द ऑब्जर्वर हू आर द एक्सपेंडिचर ऑब्जर्वर हेच कांय ना आनी दुसरी आतां व्हडली भिरांती या म्हणटा तें बाबा प्रेजिडेंटान सांगिल्लें ते भशेन ते कोवीड पेशंटांक ते वोटींग रायट दिला बरें आहा बरी वस्ती दिवपाकूच जाय तांकां ना पूण मेकॅनिजम कितें फॉलो केलां तें कांय ना तुमकां जाय ते भशेन वर कोणा मिनिस्टरा जाय ते हें करपाचें तुम पॉलिटिकल पार्टी एक संदी दिवपा जाली बाबा आमी कितें सजेशन दिता आसले बाबा तांकां रायट दिया तांकां येवं दी पूण कितें पूण सेफ्टी मेजर्स खंय आहा कितली ऑफिसर आसतले आमचे एजंट आसतले सगळे पॉलिटिकल पार्टीचे बसून थिंगा आनी कोवीड पेशंट थिंगा येतलो वोटींग करतलो हेजी कितें आतां उजवाड घालपा जाय न्ही तेमी कांय ना डिक्लेअर केलें ऑलरेडी वी एप्रिशिएट पूण जायती मेकॅनिजम नासल्या आमी सारकी सजेशन दिवपाक शकताले तांकां बाबा कोवीड पेशंटांक वोटिंगा रायट दिवपाकूच जाय कित्याक ते एप ऑल्सो वी कॅनॉट डिप्रायव देम पूण एट द सेम टायम काळजी घेवपाक जाय आसली न्ही दुसऱ्यांची तें कांय ना आनी म्हाका आनी बरी ब्रायन दिसता म्हणटा कितें आतां आमकां तुमकां खबर आसतली चडशीं आमची इलेक्शन बूथ आसात ती प्रायमरी हेल्थ सेंटरां आसतात हेल्थ सेंटर प्रायमरी स्कुल्सां आसतात इस्कॉल बंद आसाय तेजें कितें जालें म्हाका खबर ना पूण हांव अशें एबीसी आमचे रावंड मारले ते भशेन चोयल्यार ते बुथाचेर बुथां ही पळय प्रेजेंट बुथां हाय ते बुथांची कांय तयारी अशी दिसना ते पयलीं कितें आहा इलेक्शन म्हणून एक 8 दीस फुडें एक 15 दीस फुडें लायन ऑफ कंट्रोल बाबा अमकी लायनीची बाउंड्री आसता तेजे मुखार वचूंक जायना खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीची पूण अश्यो लायनी बी मारपाच्यो जाल्यार बुथांचेर कितें छापकाय करपाची कांय दिसना पूण हेजेर कितें लक्ष घेयलां कितें ती कांय खबर ना हें तोपडते तें करपाक जाय ना निमाण वेळार हाडप आनी इलेक्शन करप म्हणटा ती सारकी ना आरोग्य हां कित्याक तुमकां खबर आसतली प्रत्येक इलेक्शनाक 15 दीस फुडें बाबा लायन ऑफ कंट्रोल लायन ड्रॉ कोताय ते बाबा अमकेचेर करपा जाय पूण आतां ना जाल्यार रुलींग पार्टी भितर वचपा मेळटलें आनी आमी भायर रावन चोवपा पडटा काय म्हणा आतां बाबान सांगिल्लें ते आमगे प्रेजिडेंटान की तांकां फ्रीली मिटींग व्हरपा जाता घरान वचपा जाता पूण आमची मिटींग तरी जाता जाल्यार ते पुलिसान धाडटाय The Goa State Election Commission has failed to uphold its objectives. The Election Commission चे objective आसा maximum participation करप, लोकांचे involvement करप आणि इलेक्शनाचे awareness करप. This Goa State Election Commission has completely failed to uphold its constitutional obligation, its constitutional duty. And I'm confident that they are working under the pressure of this government. Because there is unrest in Goa. People are against this government for various reasons. There is no unemployment, margai वाडल्यात, employment opportunity ना, business collapse जाल्लो आसा, लोकांक income ना, environmental destruction, कोलाचे हेचेर विरोध आनी हें सगळें पळयलें जाल्यार लोकां भितर एक आक्रोश आसा. त्या आक्रोशा खातीर गोवा सरकार लोकांक भिल्लो आसा आनी तांकां लोक भायर सरलेले नाका. अँड ऑन दॅट फ्रंट दॅट टू अपहोल्ड दीस इलेक्शन्स जो एसेन्स आसा त्या हेजेर गोवा स्टेट इलेक्शन कमिशन हॅज फेल्ड अँड देर इज नो अवेरनेस ऑफ इलेक्शन्स. नंबर 2 is there is no campaign by the political parties, no campaign by the Goa State Election Commission. There is no awareness. So we appeal with this Goa State Election Commission, now at least in the remaining days, you allow us to do the campaign, at least आमकां vehicle movement करपाक दी, आमकां बाकी कडेन वचून मिटिंग्स घेवन अवेरनेस करपाक तरी परमिशन दिवपाची, नाल्यार गोवा स्टेट इलेक्शन कमिशनान तरी अवेरनेस करपाचें, अनाउन्समेंट करपाचें, ज्या कारणान लोकांचें पार्टिसिपेशन जातलें. लोकांचें पार्टिसिपेशन ना ताका इलेक्शन कशें म्हणपाक शकतात? इट्स एन इम्पॉर्टंट टूल ऑफ द डेमोक्रेसी, द इलेक्शन्स, आनी तेच जर तुमी क्रश करपाक सोदतात
जाल्यार ह्या इलेक्शनाक कांयच अर्थ उरचो ना. नाव there is a code of conduct, and code of conduct says that political parties and candidate cannot campaign. Campaigning is over. So they have extended, they have made 1 day is equal to 8 months. आणि इलेक्शनाचे कंप्लीट कॅम्पेन काय ना, पूण कोड ऑफ कंडक्ट इज एप्लिकेबल ओनली टू द ऑपोजिशन कॅन्डिडेट्स अँड ऑपोजिशन पॉलिटिकल पार्टीज. This code of conduct is not applicable to the chief minister, to the various ministers of the BJP government, जावं त्यांचे MLA and त्यांच्या party हांकां. Now this is the message that was circulated by BJP. This is the chief minister's program of yesterday at Sangye. आणि हांगा chief minister खंय meeting address करतलो, तो त्यांचो एक लिडर सुभाष फळदेसाय हें सर्क्युलेट केला सगळ्यांक. म्हणजे तांकां कांयच हिचक ना, म्हणजे तांकां कायद्याची कांयच ना. इलेक्शन कोड ऑफ कंडक्ट चीफ मिनिस्टर स्वताच वायलेट करता. ताणें पयलींय केल्लो, आतांय केलो. म्हणजे चीफ मिनिस्टर म्हणटा तो ताणें सदांच जो कायदो आसा, जो लॉज आसा ते अपहोल्ड करपाक जाय. सो दे एक्सपेक्ट ऑल अदर्स टू अपहोल्ड द लॉज अँड नॉट दिस. दिस इज द प्रूफ, दिस इज द एविडन्स. And our local candidate had complained, despite the election commission and the police have not taken any action, RO has not taken any action. Unfortunately, the CM did not come there because of the health reason, but his MLAs and the party president, they goes there and addresses the meeting. पयर हांव नुयें गेलो, फक्त आमचे बूथ जे भितर बसतात तांकां गायड करपा खातीर नुया. इमिजिएटली BJP सेंड द पुलीस देर टू स्टॉप. इट मिन्स आमकां बुथाचेर बसपी बूथ एजंट जे आसतात आमचे, तेंचे कडेन उलोवपाक सुद्दां गेले जाल्यार ते पुलीस धाडटा. कित्याक आमकां म्हणटा तुमकां कॅम्पेन करपाक मेळना. आनी BJPचे मिनिस्टर्स, चीफ मिनिस्टर भोंवतात आनी भोंवता आसतना पयशे घेवन भोंवतात. अँड दे आर डुईंग इट अंडर द पुलीस प्रोटेक्शन. बाबू कवळेकर मुखार भोंवता, बाबू कवळेकराची बायल बॅगाची पयशाची बॅग घेवन फाटल्यान भोंवता. आनी हें सगळ्याक वायलेट करून, तेंचे मिनिस्टराक कोड ऑफ कंडक्ट वायलेट करून आयज कॅम्पेनींग भोंवता ते. आनी आमी ऑपोजिशन जर कॅम्पेनींग भोंवले जाल्यार इमिजिएटली पुलीस येता. सो दीस इज हायली कंडेमनेबल. देर इज नो फेअरनेस इन दीस इलेक्शन्स. द गव्हर्मेंट मशिनरी they are completely misusing. पूण आमकां आमच्या गोंयच्या लोकांचेर विश्वास आसा. गोंयचे लोक हांच्या पयशांची पर्वा करचे ना. गोंयचे लोकांक खबर आसा की ह्या चीफ मिनिस्टराक आनी ह्या मिनिस्टरांक 8 म्हयने जाले तांकां येवन भोंवपाक मेळटा. 8 म्हयने इतले लोक रस्त्यार आसात तेन्ना हांचे मिनिस्टर येनात, हांचे चीफ मिनिस्टर येवन लोकांक मेळना. पूण आतां इलेक्शन कोड ऑफ कंडक्ट चालू आसतना हांकां लोकां भितर वचून लोकांक इन्फ्लुएन्स करपाक हे सोदतात. अरे तुमी लोक रस्त्यार आसतना तुमी खंय गेल्ले, लोक आंदोलन करता आसतना तुमी खंय गेल्ले, तुमी खंयचे भिडांत लिपोवन बसलेले. आनी आतां इलेक्शन हरतात म्हणून तुमी सगळे यूज करपाक सोदतात. पूण गोंयच्या लोकांक तुमी फटोवपाक शकपा ना. गोंयचे लोक तुमकां बुद्ध शिकयतले. तुमी कितलोय पयशांचो वापर करात, तुमचो कितलोय बळाचो वापर करात, तुमी गव्हर्मेंट मशिनरी मिसयूज करात, पूण तुमी लोकांक डिफीट करपाक शकपा ना. This corrupt BJP government is destroying the environment. This government will not able to defeat the people of Goa. People of Goa have decided to send a strong signal to this government. त्यांनी अनेक लूपहोल केल्ले आसा. त्यांनी कोविड पॉझिटिव्ह आशिल्ल्या पेशंटांक लास्ट 1 hour वोटिंगाचें दवरलां. But where is your guidelines? Where is your SOP for that? Where is the measures that you have taken to ensure the election machinery, the staff who is working there, they have the safety? आणि तुम्ही कांयच सेफ्टी दवरनासतना जस्ट अनाउन्स केला लास्ट 1 hour. पूण थंय गव्हर्मेंट मशिनरी काम करता, म्हणजे एम्प्लॉईज काम करतात, त्यांचे प्रोटेक्शनाक कितें केलां?
त्यांचे प्रोटेक्शना तुम्ही कांयच केल्लें ना. गायडलायन्सूच ना तुमचे कडेन. इलेक्शन कमिशनाचे जर वेबसायटीचेर गेल्यार कांयच हें केल्लें ना. आमच्या अल्तीन बाबान थंय इन्क्वायरी केली तेंचे कडेन कांयच ना. मिटींग आपयलें ना, डिस्कशन ना. सो हें कसलें इलेक्शन करपाक सोदता तें आमकां कळना. बट वी आर कॉन्फिडंट दॅट पिपल्स पावर वील वीन. दे वील नॉट सक्सीड इन डिफिटींग द पिपल्स पावर. हांव उलो मारतां के हे इलेक्शनाक आमचे पार्टीचे जे उमेदवार बसल्यात जिल्लाक तांकां तुमचो हांव सपोर्ट मागतां आनी लोकांक सांगूंक सोदतां की इंडिपेंडंट 1, 2, 3 कोण बसतात पळय फायनली आयदर दे हॅव टू कम विथ काँग्रेस or they have to go with BJP. You have a choice right now. I request you to vote for Congress because you have seen BJP in गोंयचे फाटलीं 2 वर्सां भरपूर डॅमेज केल्लें आसा आनी तांकां ताज्या मायज डॅमेज करूंक दिनाकात. जायते जाण आमचे काँग्रेसमॅन म्हणटात काँग्रेसाक निवडून दिले आनी ते मागीर BJP गेले. काँग्रेसाचो गुन्यांव न्ही. गुन्यांव हे फुडींग जे मनीस गेले तांचो ते स्वार्था खातीर गेले. एक म्हणणें आहा इंग्लिशीन vows made in the tempest are forgotten in the calm. जेन्ना इलेक्शन येतात तेन्ना सगळे बरे पांय पडटात. जिखून येत रीच ती टेम्पेस्ट गेले म्हणटूच ते किंग जावन आसा जाय तें करपाक. तेन्ना हांव लोकांक उलो मारतां असले मनशांक वोट दिनाकात. आमचो एकूच मिस्टेक की एक मनशाक सारको ओडकूंक मेळना. ओडकूंक मेळ्ळो जाल्यार तांकां तिकेट दिवपाचें न्ही. हे तिकेट जिखूतरीच जायते फावटी मनीस चेंज जाता.